चेतन, आयज तुम्ही काल तुमचो एक इशू आहलो RTOन आणि आयज तुम्ही हितून असेंब्ली हितून येयलेले. सो तुमचो कितें विशय आहलो आणि कोणाक मेळपाक येयल्ले तुमी? जे कालचे आमचे थंय जाले जेन्ना आमी मिटींग जी आसा ती बॉयकट केली, कित्याक तुमकां खबर आसतलें कितें जालां ते हांव परत रिपीट करना. बट आयज आमी ऑनरेबल विजय सरदेसाय जो ऑपोजिशन MLA आसा ताकाय मेळपाक आयिल्ले, बिकॉज ताका एक मेमोरंडम दिवपाक जाय आसलो आमकां. तेणी फुडच्यान आमकां फोन करून आपयले, बाबा तुमचे इश्यूज कितें ते, कित्याक ताकाय क्वेश्चन करता मिडिया. तेन्ना फुडच्यान जेन्ना आमकां आपयले आनी आमी ताका रिस्पेक्ट दिलो, आनी तशेंच हांव काल आयिल्लो पळय तेन्ना हांव ताका मेळून सांगिल्लें अशें अशें इशू आसा म्हणून. त्या खातीर मुद्दामून तेणी आमकां आयज फोन करून आपयलो की तुमचे मेन इशू कितें आहा ते तुमी दियात म्हणून. सो त्या गजाली खातीर आयज आमी ताका मेळपाक म्हणून आयज आमी थोडेच जाण, सगळे जाण येवंक ना, कित्याक सगळे जाण टॅक्सीकार म्हणल्यार हांगासर बेश्टेच पुलीस लायता, वचपाक दिना. त्या खातीर एक 5-6 जाण आमी येयले इतल्याच गजाली की ताका तो मेमोरंडम दिवपाक जे आमचें कितें आसा आनी आमकां डिजिटायजेशन कशें जाय, ते डिजिटायजेशन कशें जाय पळय ते आमी फक्त ताका सांगपाक आयिल्लें की परवा आमचे डिमांड्स आसा ट्रान्सपोर्टाचो, त्या खातीर आमी ते सांगपा खातीर इतल्याच गजाली खातीर आमी ताका मेळपाक आयिल्ले. सो तुमकां आतां मेवलो विजय आनी तेणें तुमकां कितें सांगलां? तांणी सांगलां आमकां जे कितें आनी तुमचे पॉयंट्स आसा पळय ते आपल्याक तूं मॅसेजूय केले जाता, वॉट्सॅप केले जाता, जे थोडेशे पॉयंट उरले आमचे जे आनी खुबशे असोसिएशनां थोडेशे पॉयंट्स आहा ते ताका आमी बाय वॉट्सॅपाचेर धाडून जे कितें आसा पळय ते आमी फुडें तेजे कडेन फॉलोअप घेवन परवा जो इशू आसा पळय ताका मातसो हे करपा खातीर की ट्रान्सपोर्ट जे सॅक्टरान जितले आमी टॅक्सीकार आसा ताका लागून जे आमचे इशू आसा ते ताका एक्चुली खबर आहा, पण ताका थोड्योशो गजाली आमकां सांगपाक जाय, ते फक्त थोड्योशो गजाली आमी सांगपाक ताका आयिल्ले आनी ताका मेमोरंडमूय दिला जे आमकां कितें आसा पळय ते परवा डिमांडाक. सो एट प्रेजेंट टील डेट यू आर ओपोज टू टॅक्सी ॲप. सी वी आर ऑपोजिंग लास्ट 8 years टॅक्सी ॲप. टॅक्सी ॲप सी डिजिटलायजेशन आनी ॲप म्हटल्यार कितें, वन ऑफ द सेम, दोनूच एकूच न्हू ते. आमी ज्या गजाली वचपाकूच सोदना त्या गजालीक आमकां गव्हर्मेंट फोर्स करूं शकना. पण अशें खा तूं अशें खा, फायनली तोंडानूच खावपाक जाय. त्या गजाली खातीर ॲप बेजाक जो आमचो डिमांड पयलीं पासून आसा पळय आमी ताजेर येवपाक सोदना, ते आमी येवचेय ना. आनी त्या खातीर आमी पयर एक प्रेजेंटेशन दिल्लें आमच्या भावान एकट्या प्रेसा थ्रू, सोशल मिडिया थ्रू एक हे दिला तेंच्यांनी जे आमकां कितें जाय ते. आमी डिजिटायजेशन आमी ना म्हणूंक ना, आमकां कशें जाय, कसो तो हे डेवलप करपाक जाय, कितें आसा ते ऑलरेडी आमी गव्हर्मेंटा कडेन दिल्लें आसा. बाय फोर्स जे आसा पळय हे करता त्या गजाली खातीरूच आमी आज ताका मेळपाक आयिल्ले ज्यो विशय आसा आमी उलोवंक शकना, पण आमदाराच्या तोंडांचेर हे उलोवपा खातीरूच परवाच्या डिमांडा खातीर आमी ताका मेळपाक आयिल्ले. इतले थँक्यू. थँक्यू.